Shelly, welcome welcome. Shelly Shelly, तूं इतलो तेंप खंय आसलें? हांवें तुका कितलें सोदलें जाणाय? हांव जाणाच आसली तूं म्हाका हांगा तुवें सोदतलो म्हणून. फोन करूंक सोदी हांव तुका. मागीर कित्याक करूंक ना फोन शेली? तुवें म्हाका कित्याक करूंक ना? म्हजे लागीं नासलो देखून तुजो फोन नंबर. ओ शेली, खंय आसलें तूं इतलो तेंप? अनिलाच्या मरणा उपरांत म्हज्या घरच्यांनी म्हाका आपले सोशी व्हेलें. ती म्हाका हांगा परत धाडूंक सोदिनासली, पूण तुका लागून हांव हांगा आयल्या परत. खरें शेली, म्हाकाच लागून तूं परत आयला? वय Sunil. Thank you Shelly, thank you. तूं जाणाय सुनील, तुजे पासून हांव देवा लागीं सदांच म्हज्या रोजारान मागता. कितें म्हणून? हांव तुजो भाव म्हणून? ना सुनील ना, आतां तूं म्हाका म्हज्या जिवितान एका भावाच्या रुपान नाका. आतां तूं म्हाका म्हजो एक पुरो. फुडें सांगपाची गरज ना. सजमलो हांव, सजमलो. हेच दिसाची वाट पडून आसलो हांव. केन्ना काय तूं म्हाका आपलो म्हणून मानून घेतलें काय म्हणून. Thank you Shelly, thank you so much. Thank you कित्याक? कित्याक आखरीक तुवें म्हाका तुजो मोगी म्हणून मानून घेतलो देखून. ना सुनील ना, हांवें तुका म्हजो मोगी म्हणून मानून घेवंक ना आनी केय फुडें केन्नाच मानून घेवची ना. जाल्यार तूं तुज्या रोजारान म्हजे पासत देवा लागीं कितें मागतालें? तुका जिवो दवरल्या पुरो म्हणून. कित्याक? जशें परी तुवें म्हज्या अनिलाक मारलेलो त्याच परी आनी त्याच जाग्यार म्हाका तुकाय मारूंक जाय देखून. म्हजेच घरांत येवन म्हाका धमकी? शेली, तुवें म्हाका ओकोंक ना. सुनील हांव सुनील, पूण थोडो लोक म्हाका सोरोप म्हणटात. सोरोप. कोंकणी भाशेन ताका सोरोप म्हणटात जायत, पूण हिंदी भाशेन ताका नाग म्हणटात, नाग. आनी ताच्या बायलेक नागीण म्हणटात, नागीण. आनी जो कोण तिच्या नागाक मारता ताका ती केन्नाच सोडिना. समज तूं हांव तीच नागीण म्हणून. आनी तुका उगडास आसा? कसलो उगडास? तुवें म्हटलेलें तें तुज्या उतराचो. खंयच्या उतराचो? अनिल मेल्यार कितें जालें? सुनील आजुनूय जिवो आसा न्हय? आसा, म्हाका सगलो उगडास आसा. तो सगलो उगडास करून तूं म्हाका कितें सांगूंक सोदता? आयज हांवूय तीच उतरां तुका परत म्हणूंक सोदता. अनिल मेल्यार कितें जालें? निखील आजुनूय आसा न्हय? निखील? हो निखील कोण? पूत अनिलाचो. पूत? वय, पूत अनिलाचो. आतां तो वाडून 30 वर्सांचो जाला. आपले देडीक मारलेले खुन्याक तो हांगा थंय सोदूंक भोंवता. पुलीस ऑफिसर जावपाची खुशी आसली ताका, पूण हांवें करूंक ना, कारण विस्वास ना त्या काकी युनिफॉर्माचेर म्हाका. उपरांत आदवोगादूय जावची खोशी दाखयली ताणें म्हाका. दिवंक ना हांवें ताका आदवोगादूय जावंक, कारण ते सोपूत घेतात कायद्याचे राखण करतलेत म्हणून, पूण करिनात. जाल्यार आतां तुवें तुज्या पुताक कोण केला? मामी, मामी तूं हांगा कितें करता? मामी, आमची गाडी भायल्यान पार्क केलेली आसा ती पळोवन हांव हांगासर आयला आनी तूं हांगा कित्याक आयला? आनी हो कोण तुजो? तो तुज्या डॅडीचो बेस्ट फ्रेंड. बाबा, बाबा तुजी तकलेक कितें जालां? मामी, म्हजे तकलेक तूं कोण? तूं? हांव ताची मामी. सांग म्हज्या पुतान कितें केलां? तुज्या पुतान वायट कांयच करूंक ना, बरें तेंच केलां ताणें. आयज हांव एकलो आमचो हवालदार एका क्रिमिनलाक जिपीन घालून कोर्टान वताले. मदेंच ट्रॅफिकेन जेन्ना जीप स्लो जाली तेन्ना तो उडकी मारून धांव मारूंक लागलो. बरें जालो तुजो पूत पावलो म्हणून तो ताचे फाटीक धांवन आपलो जीव रिस्कार घालून ताणें ताका धरलो. फुडें आयज तुजो पूत पावनासतो जाल्यार हांव सस्पेंड जातलो आसलो. तूं ताजी मामी हांगा आसा म्हणून गमतोच हांव तुका thank you म्हणूंक आयलो. Thank you म्हणपाची गरज ना तुवें म्हाका. आयज म्हजो पूत तुजे गरजेक पावला, फुडाराक तूंय दुसऱ्याचे गरजेक पाव. एक्सिडंट मर्डर जाल्लो पळोवन ओगीच वचो नाका. Nikhil, thank you very much. वेता पूण एक उगडास सोड, केन्नाय म्हजी गरज पडली जाल्यार म्हजी शेवंक तूं विसरो नाका. गरज आसा म्हाका इन्स्पेक्टर तुजी. म्हज्या डॅडीचो कुनी कोण तो सोदून काडूंक सेरूल एक दीस येतलो हांव तुजे. तुज्या डॅडीचो कुनी? हो इन्स्पेक्टर. इन्स्पेक्टर, तो किर्मिंदोर जिपींतलो उडकी मारून धांवतालो तेन्ना तुवें ताका शूट कित्याक करूंक ना? तो क्रिमिनल म्हूण कोर्टान प्रवार जाल्या शिवाय आमच्या ताच्या हाताक बेडी पासून घालूंक जायना. हो कायदो आमच्या सरकाराचो आनी देखूनच अशेंच केन्नाय ते फायदो काडून धांवतात तेन्ना लोक आमकां गुन्यांवकारी करतात. आनी ताणें तर एकूच खून केला. हांगा दोन दोन खून केलेले मनीस आसात, तांकां आमी कितें करपाचें? तांकां कशें मारपाचें? दुसऱ्याक बोट दाखोवंक सोंपें, पूण तेंच बोट आपणाक दाखोवंक तितलें सोंपें न्हय. निखील वेता. मामी मामी तूं फक्त म्हाका त्या मनशाचें नांव आनी गांव कितें तो सांग. जाल्यार म्हज्या डॅडीचो खून केला आनी पळय मामी त्या मनशाची हालत हांव कितें करता पळय ती. त्याच पासत हांवें तुका पुलीस ऑफिसर करूंक ना आनी आदवोगादूय जावंक दिवंक ना, कारण त्या जाग्यार रावन तुका सगळें करूंक मेवचें नासलें. पूण ताणें तुज्या डॅडीचो खून गार्डनांत केल्लो. तशें तर ताकाय तेच गार्डनाक मारचो पडटलो. तूं म्हज्या डॅडीचो इश्ट न्हय? ओय तूं वखदा म्हज्या डॅडीच्या खुन्याक? ना. लुगार दाखयलो तुवें म्हाका मामी. आतां तो कोणी केन्नाय खंयसरूय तुजे नदरेक तुका दिसलो जाल्यार तूं म्हाका फक्त ताका तुजें बोट दाखय. जसो रानांत एक वाग एका मेरवाच्या फाटीक धांवोन धांवोन ताका धरून मारून खाता, तसो हांवूय ताचे फाटीक धांवोन धांवोन ताका धरून मारूंक जाय म्हाका ताका. चल बाबा तूं घरा वच, हांव रोखडीच आयली. बरें मामी. सुनील म्हाका जाय जाल्यार मोज्यान तुका बोट दाखोवंक जातालें, पूण दाखोवंक ना हांवें, कारण म्हाका नाका म्हजो पूत तुजे परी कुरी जालो. म्हाका जाय म्हजो पूत स्वता पासत झुजलेलो, फटी पासत न्हय. तुका हांव मारतली. हांव तूं? वय हांव, कारण तुवें म्हज्या आनिलाक मारलेलो. सुर्या उजवाडाचो सागर मोगाचो गोंडो काळजाचो सुर्या उजवाडाचो सागर मोगाचो. फावो जाल्या देवी तूं शेगुणाची मंदिरा सारक्या घरांत पुजा हांव कोत्ता तुजी कुपांतली सुंदरी बावली दिसता मेणाची बाग म्हाका फावो जावंक तुस्त कोत्ता रोचनाराची राणी घराची तुस्ती भक्ती फुलांची तुस्ती सोरती मोगाची तुस्ती राणी मोजा काळजाची राणी घराची तुस्ती भक्ती फुलांची तुस्ती सोरती मोगाची तुस्ती राणी मोजा काळजाची. ला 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 रसल, तुजो आवाज म्हज्या कानार पडटोच, म्हजो हात तुवें तुज्या हातान दवरतोच ह्या म्हज्या काळजाक कितली खुशालकाय भोगता ती म्हज्या तुका उतरांनी सांगूंक जायना. आनी जॉयस, तुका पयल्या बगर म्हजी नदर तुजेर घातल्या बगर म्हजें मन थाऱ्यार आसना. केन्ना काय येवन म्हजी नदर तुजेर घालूनशी दिसता म्हाका. कितलो मोग करतात आमी एकामेकाचो न्हय? हय जॉयस. रसल, तुजो सांगत नासतना म्हज्यान सुस्कार पासून घेवंक जावचो ना केन्नाच. तूं म्हाका एकली सोडून खंयच वेचो ना न्हय? आनी गेलो जाल्यार? तुजे बगर म्हज्यान म्हजें फुडलें जिवीत जियेंक जावचें ना. आनी तुजे बगर म्हज्यान जियेंक घडटलें अशें दिसता तुका जॉयस? ना रसल. जॉयस, तूं जाणा, काल आमी दोगां एकामेकाच्या हाताक धरून बाजारान भोंवता आसतना म्हज्या एका फ्रेंडान आमकां पयलीं दिसता. आनी तूं जाणा ताणें तुका पळोवन कितें म्हटलें पळय तें? कितें म्हटलें? की तूं म्हजें गर्लफ्रेंड पळोवंक ब्युटिफूल दिसता म्हणून. कितें? हांव तुजी गर्लफ्रेंड खंय? हय जॉयस, अशी एकामेकाच्या हाताक धरून आमी खंयसरूय भोंवतना आमकां कोणें पळयत जाल्यार ओळख भायले सजमतात आमी मोग करणार म्हणून. पूण ते नकोत, आमी भाव भयणां म्हूण. आमचेच बरी सगळींच भाव भयण एकामेकाचो मोग करतात काय? करिना जाल्यार आमकां तरी पळोवन केल्यार पुरो न्हय? रसल, तूं एक फावटी काजार जालो म्हणटोच तूं चड मोग तुजे बायलेचो करतलो आनी उपरांत आमचो भाव भयणीचो मोग उणो जातलो न्हय? केन्नाच ना. आनी एक जाणा जाव, तुका काजार केल्या बगर हांव केन्नाच काजार जावचो ना. That's a promise. पूण म्हजे लागीं कोणूय चेडो काजार जातलो असो दिसता तुका? कित्याक जावचो ना? म्हजी भयण तर पळोवंक काय बरी दिसता, ब्युटिफूल. पळोवंक बरी दिसता जाल्यार कितें जालें? दोळ्यांनी तर कांयच दिसना न्हय म्हाका. सलमानता हांव कुड्डे, काळोखा शिवाय हांवें ह्या संवसारान आयज पासून कांयच पळोवंक ना. उजवाड म्हणजे कितें ती म्हाका कांयच खबर ना. तूं सांगता तेंच हांव आयकता आनी तुज्या दोळ्यांनी हांव चलता, तुज्या सांगाताक, तुज्या हाताक धरून. तूं म्हाका सदांच म्हणटा आपली भयण पळोवंक काय बरी दिसता म्हणून, पूण म्हजो भाव पळोवंक कसो दिसता तें हांव कांयच नको. म्हजें भाव तूं पळोवंक कसो दिसता? हांव हांव पळोवंक हांव पळोवंक अमिताभ बच्चना भशेन दिसता. लांब पासून तितलोच आसा. अमिताभ बच्चन म्हणटा तो कोण? तो पळोवंक कोणा भशेन दिसता? म्हजे भयणी, तूं कोणाक तरी वळखताय? तुका सोडून आनी कोणाकूच वळखना रसल. सलमान कुड्डें न्हय हांव. तशें म्हणू नाका म्हजे भयणी. देवान तुका दोळ्यांचो उजवाड दिवंक ना जाल्यार कितें जालें? देवान पळय तुका सोबीत सुंदर रूप दिलां, जे वरवीं तुज्या रुपाकूच पळोवन कोणूय एक चेडो येवन म्हाका सांगतलो ताका चड खोशी आसा म्हणून तुजे लागीं काजार जावं. Excuse me. Yes please. Russell म्हणटा तो तूं? हय हांवूच तो. सांग कित्याक आयलो तूं? रसल, हांव तुज्या लागीं कितें मागूंक आयलो आनी हांव सजमता तूं म्हाका केन्नाच ना म्हणचो ना. जरी तर ती वस्त म्हजे लागीं आसा जाल्यार हांव तुका ती चिरून दितलो. आसा ती तुज्या लागीं जाल्यार माग. ही तुजी भयण? हय. जॉयस, सो मिस्टर, तुजें नांव? S S S. S S S? S S S म्हणजे? सांतोलीन सांतामारी सानातोरी. Nice name. सांग कित्याक आयलो तूं? रसल, म्हाका चड खुशाल. कसली? तुका राग बाय येवपा ना? राग कसलोच ना. सांग. म्हाका चड खुशाल. आनी कसली रे बाबा? Wow, man of gold. No, no, I'm the gold loan of Reserve Bank of India. Yeah. Russell बाबू, म्हाका चड खुशाल. आनी कसली ती सांगना ना तूं? तुगे भयणीक काजार जावपाची. इतल्याच सांग तुका इतलो आबू जावंक जाय? ना, पयले पाट घाल न्हू तर पेज येयलो काळजाचेर आनी सुद्दां पळय मोठी आहा न्हू मातशें पेज येवपाचोच. पळय म्हजी कसलीच साठ करना, पूण म्हजी भयणी. ना, तुवें बी बाबा ना, तुगे भयणी न्हू हांव आदेश पासून व्हरपाक तयार आहा. वय पिकअप रिक्षा व्हरपाक. हय, काजार म्हणटात तें फकत एकूच पावट म्हण तो चेड्यान चेडवा वयर आनी चेडवान चेड्या वयर सगळें जाणा जावप चड गरजेचें जावन आसता. म्हजे भयणीक देवान सोबीत सुंदर रूप दिला हें सत. तेका लागून व्हरों येयलो हांव, तेका लागून तुगे भयणी हांव हात वता म्हाका जाय म्हूण. पूण ताका दोनूय दोळ्यांनी दिसना. पूण कुरोडू आंबा कानून. पूण हांव कितें ना ना आसूं, तुका दवर तें, हांव आनी खंयच्यान ट्राय करता. Okay please. No no, I don't want blind lady. No. Russell, खंय आसा तूं? ओके आसा. गेलो तो न्हय. हांवें सांग ना तुका ह्या कुट्या लागीं कोणूच काजार जावचो ना म्हणून. सोड ताची खबर. आनीक जायते चेडे आसात, तुवें भिवपाची कसलीच गरज ना. आनी तो पुळोवंक व्हडलो कांय दिसनासलो. आसूं. म्हाका एक सांग, आयज तूं इंटरव्यूआक वेता म्हणून गेलोलो न्हय? जालो तूं पास? मेवली तुका ती सर्वीस? कायद्यान गोंय गोंयकारांचें म्हणटोच कायद्यान पयल्यो सर्विसो आनी व्हडले व्हडले पोस्ट गोंयकारांक मेळोंक जाय आसले. पूण ना, आमच्या गोंयांत पयल्यो सर्विसो भायल्यांक, उपरांत गोंयकारांक. आमच्या गोंयांत व्हडल्या व्हडल्या पोस्टाक भायले मनीस आसात. ना तर पळयात, DGP director general of police केरळाचो, IGP inspector general of police दिल्लीचो. आदी आमच्या गोंयांत फकत दोगूच गोंयकार IGP जावन गेले. एकलो प्रभाकर सिनारी पणजेचो आनी दुसरो अँटनी डिसोजा काणकोणचो, चीफ सेक्रेटरी केरळाचो. आतां सुमार 13 वर्सांनी आमकां गोंयकारांक एक गोंयकार पासपोर्ट ऑफिसर मेवला, आग्नेलो फेर्नांडीस. ते आदी आसलो तो दिल्लीचो. हेड ऑफ ऑल डिपार्टमेंट हे सगळे भायले मनीस. आमचे गोंयकार अजून पासून एकलोय DGP जावंक ना, आतां एकलोय IGP chief secretary जायना. आमचे गोंयकार फकत driver, sweeper, peon, clerk, chief officer, assistant director, under secretary ह्याच पोस्टांक फीट आसात. कारण IGP chief secretary जावंक तितले गोंयकार शिकोना देखून. लॉज ही आमकां गोंयकारांक भायले मनीस येवन आमचे गोंय चलयतात देखून गोंयांत गोंयकारांक एक सर्वीस मेळोवंक लाख मागतात आमचे मिनिस्टर. आनी ह्याच पासत जायते गोंयकार गोंय सोडून वचोन लंडन, कॅनडा, अमेरिकाक सेटल जाल्ले आसा. कोण आसा? तूं कशें आसा? जायते तेंपान आयले मुगो आमगे. नासले कितें गोंयांत? नासले आसले रे, मातशें बिजी आसलोले, काजू वयताले दिसांनी. वय आवय बाय जॉयस, आवय तूं कशें आसा? एकदम बरें आसा. तुका देव बरें करूं. तूं कशें आसा? आं बरें. बरें भुरगें, रीत देखीचें चेडूं, चोच्या पासून काय पण सोता, सारको दयेलो सोंसेसो. कित्याक चुकल काय देव तेका दोळे इस दिवपाकू? देवूय मुगे एके पाट नाक चलयलें कोता. भुरग्यां पळा शेता तेंकां देव भुरगीं दिना आनी नाकाय तेंकां 10, 12, 15, 16, 18 पासून भुरगीं दिता आनी मागीर ते घरचो पा धाकटी कोंब्यांगे पोल्ट्री सोकून सोडटा. ग्रेस्तां ग्रेस्त करीत रावता आनी गरिबां म्हळ्यार गरीबूच जाता. आरे ग्रेस्तांकूय बी एक 8 दीस गरीब कोण चोवपा नाकाय ती कित कोण आशिल्ली काय जियेताय ती. राग येता म्हाका देवाचो एके पाट चिंतीत जालें आसा. नाका देवाक तूं अपमान करी नाका. आवय तुका लागून कोता मेळना, तुका लागून गरज ना. म्हाका लागून तुवें देवाक असो अपमान करपाचो. देवान म्हाका कुड्डे रोचला म्हणून हांवें आयज पासून देवाक अपमान करूंक ना. जाल्यार तूं कित्याक करता? पळय, आमच्या हांगाच चुकता. आमी आमच्या जिवितांत जितलेय पावटी हांसतात तितलेय पावटी आमी देवाक आर्गां दिवंक विसरतात. जाल्यार आमी रोडटात तितलेय पावटी देवाक गुन्यांवकारी करपाचो आमकां कसलोच हक ना. आसा ना सायबा, म्हाका गुण्या बोगोश रे. कित्याक लोक जाणा बेश्टें पेच्या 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 पेच करून उलयलें देखून. वय हे रे रासल बाब, तुका मरे हांव 60 पाटी इंचातो मारलोलें. तुमगे तें हें दोळट्यार घर आसना, तुमी भाड्या घरांत कित्याक रावताय काय म्हण? आमच्या डॅडीक लागून. आमची मामी आमी ल्हानूच आसतना मेलेली. आमचो डॅडी रेल्वेन काम करतालो. एक दीस ताका बेलगांव ट्रान्सफर आयलो आनी तो आमकां घेवन बेलगांव रावंक गेलो. थंयसर रावंक ताका रेल्वेचो क्वॉर्टर्स मेवलो. 5 वर्सां आमी बेलगांव रावली. गोंयांत आमच्या घरांत ताणें आपल्या एका गोट इश्टाक दवरलो. 5 वर्सां उपरांत जेन्ना आमी आमच्या घरा आयली तेन्ना तो ताचो इश्ट आमच्या घरांतलो कसोच भायरूच सरोना जालो. आमच्या डॅडीक कितलेच फावटी वाटेर धरून पासून मारला ताणें. कितें? तुमले घरा रावन तुमले डॅडी मारलो? मागीर पुलीस कंप्लेन करून भितर उडयना रे ते रस्ता दाखोव. वय पुलीस कंप्लेन करूंक गेलो ना आमचो डॅडी. मागीर पुलीस कंप्लेन करून उडयल मरे भितर? ना ना, पूण पुलिसांनी आमच्या डॅडीक भितर उडयलो. हे आनी ओगे बाय कितें? हे आनी केसो काय ते? हे कांयच कोण केलें? आमच्या इंडियेच्या जाणारांनी. हे काय जाणारां गेले, जाणारां गेले, हे वृत्तांगे मरे काय ते, वृत्तांग गेले, नेणारांगे मरे काय ते. आमची इंडिया नेणारूच म्हणून चड चलयतात न्हय. कितले आमच्या एमपीचेर rape cases, murder cases, corruption cases आसात, तरी आसतना तेच आमची इंडिया चलयतात. जाल्यार आमचे इंडियेक रेप, मर्डर, करप्शन दिसान दीस कित्याक जावचें ना? सर तो मनीस तुमच्या घरांत भायर सोना म्हणटा. नांव कितें? नांव कितें? ना रे, तूं म्हाका तें एकू पाट नांव सांगू तेच तरी हांव हात आनी पीत काण सोनिया गायना जाल्यार हांव जाय तें. नांव कितें? नाका तूं वाटेक वचो नाका. तो बरो मनीस. तूं ओगे राव. आगो तो बरो मनीस आसा तुमच्या घरा रावपाचो आनी तूं बऱ्या घरा रावपा पडपाची. हय तूं म्हाका एकू पाट ताचें नांव सांगू तेजें नांव कितें? दादागिरी करी नाका. तूं म्हाका एकू पाट सांग रे, त्या रे कोण तुवें बरो वस्ताद मनीस मेळों जाय रे. कोण घालूं तूं म्हाका बरें वळखोन लोक हांव कोण तेजें हांव रागा सारकें डेंजर. आं तूं म्हाका तेजें नांव सांग. तेजें नांव कितें? सुनील, सुनील ताचें नांव. माय सुनील, हांव त्या सर बाबा तुमगे भानगड तुमी चोयन घे, म्हाका आनी